दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. हालेलुया आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. हालेलुया कित्याक सोमी कोरोसू जिवन जाला. हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकवार मरयेतावन जल्मालो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससन्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मोळ्यांत जेजू रगत गमेलो पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातकां पासत रगत गमेलो पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळून दवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें.
अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवून लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रुबरी तालवार घेवन संभाव्यत म्हूण चिंतूंक जायना. बागार दिंबयेर पडोवन मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची कुशी समजून ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकतांव. मोरनाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोवन ससनाचें जिवीत जोडिचें तर आमी बापाचे कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. जेसमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बाली जातांव. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्टेर, सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचण करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजू खुरसावंक जाय म्हूण बोप घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्याक शिक्षा दिवची सहज, पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतीन काळोख भरलो. देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केले.
शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरपराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जरबांदार मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचो हुद्दो सांबाळूंक निरपराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. हो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावं गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरपराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगर तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक न्हीद दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मरण फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचे कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हणून नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सर्व अकमान सोंसणीकायेन सोंसले आनी आमच्या अहंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें.
जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां खाराण जाली, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार आसा एक भावा भयणी कश्टाता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमोत पावची सहज, पूण असल्या पारिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बागार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचें मुखामोळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवन वेता. खुरीस लजेसो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकालो. खुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकालो. खुर्साच्या वाटेर सिरनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो
आनी जेरुजालेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजायले. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे खुर्साचे वाटेर ताचे संगी नासले. ते तांचो जीव वांचोंक पळना उरले. आमच्या जिणेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरनाचे सिमांव आनी जेरुजालेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगर कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दितांव तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखतांव. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये खुरीस वावोवंक सहाय दितल्यांव. तर आमच्या भाव भयणींचो जिणये खुरीस वावून जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणयेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो.
तो दुबळो जावन खावनेर जल्मालो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा म्हळी जेजून ताच्या आवयक मरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदुतान मरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामोळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणीये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर.
सोम्या काकोळतामचीकर, सौम्या काकुळतामचीकर, क्रिस्ता काकोळतामचीकर, क्रिस्ता काकुळतामचीकर, सोम्या काकोळतामचीकर, सौम्या काकुळतामचीकर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामचीकर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामचीकर, देवा पवित्रात्म्या, काकुळतामचीकर, संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळतामचीकर, भाग्यवंती मोरये, आम्हापासून विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनंती कर, भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आम्हापासून विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आम्हापासून विनंती कर, देव कृपेचे माये, आम्हापासून विनंती कर, बोव नितळी माये, आम्हापासून विनंती कर, कतनातले माये, आम्हापासून विनंती कर, अपूट माये, आम्हापासून विनंती कर, मोगा पात्र माये, आम्हापासून विनंती कर, विचित्र माये, आम्हापासून विनंती कर, सुबोधनी माये, आम्हापासून विनंती कर, रसनाराचे माये, आम्हापासून विनंती कर, सोडवंदाराचे माये, आम्हापासून विनंती कर, बोशनी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, मानापात्र अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, परगटोंग फावसले अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, पदवेदार अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, दयाळी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, विश्वासी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर, नीतीच्या आरशा, आम्हापासून विनंती कर, सनवायच्या सिंहासना, आम्हापासून विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हापासून विनंती कर, आत्मिक फलंगना, आम्हापासून विनंती कर, मान फावसल्या फलंगना, आम्हापासून विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हापासून विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आम्हापासून विनंती कर, दाविदाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर, दाडियाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हापासून विनंती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हापासून विनंती कर, सर्गींच्या दरवट्या, आम्हापासून विनंती कर, पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हापासून विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आम्हापासून विनंती कर, पातक्यांच्या आश्रया, आम्हापासून विनंती कर, दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हापासून विनंती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हापासून विनंती कर, बोडव्यांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, प्रवादींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, आपोस्तलांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, मार्तिरांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, अंकुवारींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, सर्गीं घेतिल्ले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, कुटुंबाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, समाधानाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगस आमकां ये सौम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन आयक आमकां ये सौम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकुळतामची कर, तुझे ससायेकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
अध्याय 13 वाक्य 54 तावन 58. तोवळ जेजू आपल्या माय शहराक फाटी आयलो. थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकोन विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जानवाई आनी असर्यांक करची ही पदवी? हो सुतारेचो पूत न्हय गी? मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय गी? आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय गी? हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय गी? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारी सन्मान सुखाना. आपल्या माय गांवांत आनी खासच्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थनांतलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतार हें. आज जागतीक कामेल्यांचो दीस. जेजूचो पस्को बापाय सांज जुजे कामेल्यांचो पात्रोन. ताचे तावन आमी जायती लिसांवां शिकयत. ताचें नितीवंतपण, तो आपल्या वावरांत प्रामाणीक आसलो. कश्ट काडिनासता लाभ जोडूंक सोदचे व्हड एक तेंतेसांव. हे वाटेर वेचे मोस, दगो, असलो वांटो वापरतात. लाभा खातीर कितेंय करूंक तयार आसतात. पूण घाम पिळेनासतना जोडिल्लो मुनाफो मनशाक सडीत काळ आदार दिना. वावर देवान मनशाक दिल्ले भोव वर्ते देणें. दिसपडतो ग्रास जोडचो आनी ही पृथ्वी फळां भरीत समृद्ध करचे देणें देवान मनशाक दिला. खंयचेंच काम कीळ न्हय. हर एक वावर गौरवाचो. तेच परी वावराड्याक आपली मजुरी फावो. कामेल्यांचो दीस आराम करतना कामेल्यांची परिगत भोव कश्टाची आसली. फावो तो पाग, विशेव आनी वातावरण लाभनासतना कामेली कश्टांतले. वर्सां उतरल्यानंतरी आजी साबार कामेली ह्या समस्यांनी कश्टातात. आमच्या घरांनी आनी संस्थांनी वावरच्या कामेल्यांक जगतो पाग दिवचो आमची जबाबदारी. आमी ही जबाबदारी जागृतकायेन पळोवंक सांजुजेक मान दिवया. सांजुजे बापाच्या शकयपणा खातीर मागणें. ए सांजुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टा मदें आमी तुज्या पांयां लागीं येतांव. आनी तुजे पत्नीचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हड पातयेनेन मागतांव. तुजे मदें आनी पाप नातिल्ले देवाचे अंकवार माये मदें आसल्या त्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बाळकातय तुवें दवरलेल्या एका बापायच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागतांव. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी त्या दायजाचेर जे सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतलां आनी तुजे पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांत आमकां पाव. हे भाग्यवंत कुटुंबाच्या जागृत राखण्या, सोम्या जेजू क्रिस्तान विंचून काडलेल्या लोकांक सांबाळ. ए भोव मोगाळ बापा, ह्या संवसाराचेर पडलेल्या पडकिऱ्या शिकपाची आनी खोटेपणाची क्यास्त आमचे तावन पयस कर. हे भोव बळादीक शरती सर्गीन तावन आमचेर काकुळत दवरन आमकां यमकोंडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक कुमोग कर. जशें आदी मगा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर आनवार आयिल्ल्या वेळार तुवें ताका निवारलोय, तशेंच आतां देवाच्या इगर्जेक दुस्मानाच्या पासांतली आनी सोमेस्त विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्यांचेर तुजी शेकाय सदांच आसून दी. अशें तुजे देखी प्रमाणें आनी तुजे कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक, भक्तीपणान मरच्याक आनी सर्गारासान ससनाच्या सुखाक आमी पावच्याक. ए भाग्यवंता जुजे, वावराड्यांच्या शरती संता, सुताऱ्याचें काम करन तुवें भुरग्या जेजूक आनी ताचे माते मोरयेक पोसलें. भुरगो जेजू प्रायेन आनी जानवायेन वाडोवन येताना तें काम करूंक तुवें ताका शिकयलें. तुजी देख घेवन हर एक कामेल्यांनी आपली जबाबदारी विश्वासपणान सांबाळूंक आनी सतानितीन काम करूंक तूं कृपा दी. काम करूंक तांकानांतल्या पिडेस्तांक बेगीनच कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. अशें आमच्या वावरा निमती सर आमची देणी देवाच्या राजा खातीर गळसोवंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोवन मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये भाग्यवंता जुसे, देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला, पदवीदार शेरोती. जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्यांक जातूं बापय भोगता. जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे, देव कुटुंबाच्या धन्या, विस्नार देनी बेसावां, वांटून धाडतो आमकां. जुसे बापा पावतू म्हाका, जुसे बापा पावतू म्हाका,
जुसे बापा पावतू म्हाका जुसे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी